जो जंक्शन आसा हो मेरशे जंक्शन आसा, ते सिग्नल जे आसा ते टायमींग सारकी ना. जशें बाकीचे कलिग्सान सांगलें, तेंची टायमींग सारकी ना, ते टायमली हें जावपाक ऑपरेशन तेंचो जो आसा तो. आनी दुसरे सायड म्हणजे हे सायडीच्यान अदर सायड सांताक्रूजच्यान वयर येता, असो जाता, क्रॉस जाता पळय, तो सिग्नल कळना, हे सायडीच्यान सिग्नल कळना, अजून पर्यंत कळना, कित्याक ते सिग्नल सगळे वांगडा लायल्या, ते सेपरेट सेपरेट सिग्नल घालपाची गरज आसा स्पिकर सर. आनी स्पिकर, लास्ट पॉयंट, आमी जेन्ना पणजे येता, पणजे जेन्ना सर्कल आसा, पणजे केटीसी कडेन सर्कल आसा, जे खांबे अटल सेतूचे खांबे आसा, तो व्हडलो सर्कल केला स्पिकर, तो कांयच कळना, ते टोटल कन्फ्युजन जाला. थंय सिग्नल कितें तरी घालपाक जाय जे करून स्टॉप जावन परत गाडी येतली. त्यो ट्रॅफिक पुलीस आसा तेन्नाच ऑपरेशन सारकें जाता, नाल्यार जायत ना स्पिकर सर. सो खंय ना खंय थंय तो जो हें आसा जंक्शन आसा, पणजेचो जंक्शन, मेन जंक्शन, आतां त्या जंक्शनार कितले ट्रॅफिक जाता. आतां तुमी रिसंटली ते बोवा जालो म्हणून थंय हें जाल्लें, खणकुलां पडलेलीं, आतां थंय पेवर्स घातले, आतां ते पेवर्स केन्ना येतले केन्ना वयतले खबर ना, पूण तो थंय पासून ट्रॅफिक मॅनेजमेंटाक सिग्नल्स म्हाका दिसता गरज आसा थंय, आनी म्हाका दिसता सीएमान हेजेर सांगपाक जाय. सहसा ट्राफीक लोड खंयच्या रोडाक कितें आसता ताज्या प्रमाणे तेंचो टायमींग एडजस्टमेंट आसता. आतां हेवी ट्राफीक लोड जो आसा, it is from the Panjim to Bambolim, आनी भितरल्या वयता तेजो ट्राफीक लोड कमी आसता, म्हणून एक एकदां तेजो टायमींग कमी दवरता. बट तरी सुद्दां बाप विरेश बोरकार हांणी सांगलो म्हणून हांव म्हज्या ट्राफीक हे जो आसा पळय न्ही, पी I traffic हेका तोय बी आहा पळय न्हू, ते चॅक करूंक लायता. तेणी सांगलें तें एके सायडींतल्यान दिसना म्हणटा, तें कितें लेवल अप करून तो विशय जो आहा तेणी मांडला. हाजेर हांव सिरियसली म्हज्या म्हणजे पीडब्ल्यूडी आनी ट्राफीक ह्या दोगांयकूय वर्किंग करून ताजेर सोल्युशन काडपाक. आनी एक